सांगतात सुवर्ण कारागिरा संघातर्फे हांव तुमच्या पत्रकारांचे आभार व्यक्त करता, सुस्वागतम करता. कितें आसा न्ही आमचो विशय कितें जाता न्ही ते सगळे आतां हे आमचो एक पवन आसा ते सांगतले तुमकां कितें जाता. आम्ही पत्रकार परिषद घेवपाचें मुखेल कारण म्हणजे जे फाटले दिसांनी 2 दीस पयलीं आमचे समाजा बद्दल किंवा संघटने बद्दल एक न्यूज पेपर येयलें की आमी फटयतात म्हणून त्याचे बद्दल आमी क्लॅरिफिकेशन दिवपाक लागून आमी ही पत्रकार परिषद घेतल्या. मुख्य कारण आमचें तें आसा की आमची बाजू एक आशिल्ली की आमची जी मिडियान येयली ती आमकां अशें दिसलें की ती सारकी येवंक ना. तेचे बद्दल आमी क्लॅरिटी दिवचे खातीर आमी ही परिशद घेतल्या. तुमचे पर्यंत हो सारको न्यूज पावतो की आमचे जे आसा आमचे जे एलिगेशन जाल्या संघटनेचे बाबा ती खरीच आसा काय ना. आमकां अशें दिसलें की बाबा ही एलिगेशनां एकतर्फी घेवन ती पेपरार किंवा न्यूज मिडियान की ह्या समाजा आमचे भरपूर मारक करतात आणि हो समाजाचा आज आणि कालचो न्ही हो पिढीचाच बंद करता. आमचे विश्वकर्मा पीएम म्हणजे ही आमची जी भांगराची काम करपाची दुकान आसा ती विश्वकर्मा स्किमीनुसार आमकां हें दिलें आसा आनी तेतून सीएमानूच म्हणत आसा जे हेच्यावर कारागीरचे काम करतात घराघरांनी जेचे कडेन ट्रेड लायसन ना तांकां प्रत्येकाक आपूण ट्रेड लायसन दिवपा हें गोंयची सीएमाचें वाक्य आसा की बाबा ह्या जे आमचे कारागीर तांकां आमी सांबाळपाक जाय आनी असले जर हेचेर धंद्याचेर जर कोणी जर उलयता आनी तेजो अपप्रचार आमकां भोगचो पडटा आनी आमचे जे सगळे फॅमिली आसतात ज्यो आमचे निंबून आसा आनी हो धंदो कसो आसा प्रत्येकाचे घरकांचो संबंध आसता शेतीचो आनी समाजाचो की प्रत्येकाची जी ही वस्त आसा ती बेश्टी काडली टीव्ही हाडली फाटल्यान मोठी भायर उडयली ह्यो वस्तू व्हॅल्यू आसा ही जी फ्रॉम एन्सेस्टर चालू आसता कोणें आजचेर दिल्ली आसता कोणें नाटकाक अशी करून आनी जेन्ना अशें जर पत्रकार परिशदी जातात ज्यो मिडिया कवरेज मेळटा अशा लोकांक आनी हेचो इफेक्ट आमचेर पडटा भरपूरचो इफेक्ट आमच्या धंद्याचेर पडटा. बाबा लोक बाबा पळयतात आतां अशें कॉम्पिटिशन जालें आसा समाज बिझनस मार्केटान असो जाता थंय मल्टीप्लेयर येयल्ले आसा भायली दुकानां येयल्लीं आसा थंय आमकां कॉम्पीट करपाक इट इज नॉट दॅट इजी. मनी पावर तेंचे कडेन भरपूर आसता हें आसता तेन्ना आमकां कम्पीट करपाक ह्यो वस्तू भरपूर म्हारग करतात. तेच्या खातीर आमी थोडेशे जे आमच्या बांधव आसात किंवा कारागीर संघ ह्या नात्यान आमी तुमकां आमची बाजू मांडटात. पहिली गोष्ट त्या मनशान काडली की आमी एक कार्ड केल्लें परिचय कार्ड म्हणून केल्लें जेम्स एंड ज्वेलरी एक्सपोर्ट कावन्सिल जे इंडियन बॉडी आसा जी आमकां भांगरा धंद्याक प्रमोट करता तेंचें आमी एक कार्ड केल्लें. त्या कार्डान आमी कितें केलें इन्शुरन्साचे जे कारागीर आसा आमचे बारीक ते सगळे तांकां तो बेनिफीट मेळटा किंवा इन्शुरन्स मेळटा त्याचे अंदर आमी कार्ड केलें आनी तें कार्ड आमकां सगळ्यांक मेळिल्लें आसा. त्या कार्डाची फक्त आमचे कारागीर संघान कितें सांगलें त्या कार्डाचें कार्ड दिता आसतना प्रत्येक मेंबराची नोंद जावची आनी त्या मेंबरान त्या आपणाची मेंबरशीप फी दिवची. त्या मेंबरशीप ज्या मेंबरान ती फी दिल्या त्या एक कार्ड हांवें ऑफर केलें. हांव एक ऑफिस बॅरर न्ही पूण हांव एक कारागीर हेजो मेंबर जेचे म्हाका कार्ड येयल्लें आसा हें कार्ड म्हाका 12 मार्चाक केले आसा आनी तेजे हांवें गुगल पे केल्ले आसा 1000 रुपया जी 1200 रुपया पडटा जे कन्सेशन जर तूं पयलीं भरता जाल्यार 1000 रुपया पे तेजी तुजे कडेन हे आसा 1000 रुपया तेजे मागीर म्हाका 12 तारखेक ताणें परिचय कार्ड धाडलेलें आसा. जर आमी जर हे जर आमकां जरी मेंबरशीप मेळना जाल्यार आमी कार्ड कशें दितले सांग पळोवया. जर त्या मेंबरान हे चुकीचे आरोप केलो आसा जे आपणाक कार्ड मेळूना म्हणजे हें म्हाका 12 मार्चाक मेळिल्लें आसा ही तुमी पळोवची. ही 12 मार्चाची तारीख आसा ही 12 मार्चाक हांवें गुगल पे केला त्या दिसा म्हाका कार्ड धाडलेलें आसा. ज्या मेंबरान तो आरोप केला हो आरोप चुकीचो आसा. सगळ्यांत पयली गोष्ट म्हणल्यार मेंबरान जर मेंबरशीप जर फी भरल्या कारण ही संस्था चलपाक ही संस्था खंय अशीच चलना किंवा गव्हर्मेंट फंडाचेर ना ती स्वता कारागिरां खातीर तरी कारागिरांची संस्था आसा. ते कारागीर संस्था जर चलतल्यो जाल्यार हेजे खातीर फंड जाय पडटा हें सगळ्यांक खबर आसा. हांव एक लायन्स क्लबाचो मेंबर जे 6,000 रुपया भरून आमकां मेंबरशीप करता थंय कांयच मेळना. हांगा ही समाजा खातीर काम करपाची संस्था आसा तेच्या खातीर दर म्हयन्याक 100 रुपया दिवपाक आमी शकना. आनी वयल्यान आमी जर अशें एलिगेशन ही सगळ्यांत व्हडली चुकीची गोश्ट आसा. ह्या परिचय कार्डा बद्दल हांवें सांगलें जी मुखारी म्हायती आसा ते आमचे रितेश बाब तुमकां सांगतले मुखारी जे बाकीचे आरोप केले तेंच्यांनी HIV बद्दल एक हें केलां आनी आमच्या वाठारांत ते इलिगल प्रिंटींग हें चलता टेस्टिंग करता. HIV जो आसा तो गव्हर्मेंटाच्या अंडर आसा तेजे सगळे कामां जे आसा पळय एक युनीक नंबर आसा BIS केअर म्हणून आसा. BIS केअराचेर एप आसा तेजेर तुका तो एक HIV नंबर घातलो की तुका त्यो ज्वेलरीची टोटल डिटेल मेळटा कोणे केला कशें केला सगळें. ती अर्धवट म्हायती ती कोणूय असोच मारूं शकना कित्याक तो गव्हर्मेंट नंबर HIV हॉलमार्क केल्लो तो एक नंबर आसा. तो नंबर घातल्यार तुका टोटल डिटेल मेळटा ती कोणाक ज्वेलरी आनी ते म्हणटा HIV अशें कोण लोकल मारूंक शकना.
आता हांगा वाटान जो रिपोर्ट येयलो म्हणटा हो रिपोर्ट जो दाखयला हो रिपोर्ट जो आसा तो कसो आसा एक कारागीर आनी ज्वेलर हेच्या मदीं आमचे जे गोल्ड आसता ते टेस्ट करून फायनल जेन्ना आमचे कडेन मशिनां ती हॉलमार्किंग HID वता थंय फेल जावचो न्हय रिपोर्टा प्रमाणे एज पर गव्हर्नमेंट नॉर्म्स हेच्या प्रमाणे तो फेल जावचो रिपोर्टा आमकां प्रूफ कसो कळटलो काम केलें आनी दिलें म्हणून हें जायना म्हणून तो प्रूफ जावंक जाय म्हणून ते आमी हांगा टेस्टिंग करता आनी हो विदावट एनी पयशे घेनासतना फ्री करून दिता आनी हे बी कोणाक दिता जस्ट जे कारागीर आसात तांकां दिता आनी ज्वेलर्स वाले आसा तांकां दिता बिसायड कोण कस्टमराक हे प्रोवायड करिना ही सर्टिफिकेट की ही बाबा HID प्रूफ म्हणून हे म्हाका सांगपाचें आसा कित्याक मशिनां जी चल्ल्या मशिनां टेस्टिंग मशीन आसा तितून फक्त टेस्ट जाता जो रॉ गोल्ड आसा जो फायनल रॉ गोल्ड कितें येता पळय तेजी टेस्ट आनी जेन्ना प्रॉडक्ट रेडी जावन वता पळय तेजी फक्त टेस्ट करपाक ताका तो रिपोर्ट हो फक्त ज्वेलर्स आनी कारागिराच्या मदलो रिपोर्ट हो कस्टमराचो रिपोर्ट न्ही कस्टमराक रिपोर्ट वचना तशेंच तेणें आनी एक आरोप केल्लो की कमलेश स्टुडंट कडेन टेस्टिंग मशीन घातला आनी तो सगळे रिपोर्ट दिता आनी थंयचे ट्रेड लायसन्स ना आनी एक्चुली टेस्टिंग रिपोर्ट ही आमची काळाची गरज आसा गेली अनेक वर्सां आमी हॉलमार्किंगचे दागिने आमी तयार करतात आनी तेच्या खातीर हॉलमार्किंगेचो दागिनो करपाक आमकां टेस्टिंग रिपोर्ट हो जायच पडटा आनी प्रत्येक स्टेपार जाय पडटा कारण खंय चुकली मिस्टेक जाली जाल्यार आमचे फुडले फायनल HID हॉलमार्किंग जेन्ना जाता तेन्ना आमची ज्वेलरी रिजेक्ट जाता जेन्ना आमी वेटिंग करता तेन्ना वेटिंग केल्या उपरांत तो प्रॉपर जाला वेटिंग केन्ना ते चेक करचें पडटा आनी कमलेश हेणें तें मशीन घेतिल्लें आसा तेणें आपल्या त्याच प्रोसिजरा खातीर घेतला टेस्टिंग करपा खातीर घेतला आनी तो जेन्ना कोण ताका रिप्लेस करपाक येता तेन्ना तो कोणी आपलो आमचो कारागीर भाव जेन्ना येता तेन्ना तो टेस्टिंग करून दिता खंयच्याच कस्टमराक किंवा आमी भायल्या हाका दिना आनी तेच्या खातीर खंयचेच चार्ज करिना ट्रेड लायसन्स जशी तो बाकीचे आमचे आमकां यूज जाता तशेंच आमचे आतां टेस्टिंग मशिनाक म्हत्व आयिल्लें आसा आमी जशें हातोटी यूज करता कार पाटो यूज करता तशेंच टेस्टिंग मशीन म्हत्वाचें जाल्लें आसा आनी तेच्या खातीर तेणें ती मशीन घेतिल्ली आसा म्हणून तेच्या खातीर ताणें कोणाकूच फटींगपणां कोणाकूच तेणें क्रिटिकल रिपोर्ट दिवंक ना तो हे केला की त्या रिपोर्टाक जाता तशें खंयचेच हें ना फक्त आमकां टेस्टिंग आमच्या नॉलेजा खातीर आमी टेस्टिंग करता तेच्या खातीर तो टेस्टिंग मशीन करून फटींगपणां जाता हो सारको चुकीचो आरोप आसा आनी हेजो आमी संघटने खातीर खूब निशेध करता आता एक आनीक आरोप तेणें केल्लो आसा की संघटना ही बंगाली कारागिरांक दमदाटी करूंक आवडटा तेचेर आरोप करता अशें आरोप आसा तर तेच्या बद्दल सांगपाचें अशें आसा की हे बंगाली कारागिर पयलीं आख्खे इंडियेभर आतां सगळ्याक आसा म्हणजे आमच्या गोंया कडेन आनी आमी ज्वेलर आमच्या अंडरूय आसा आनी तेची आमची सगळी नोंदणी करप तेची KYC घेवप ही आमची जबाबदारी आसता आनी तेच्या लिमिटेड थोडे कितें आसता बांगलादेशी आसता थोडे इंडिया खूब आसा ते येवन हांगा इलिगली हांगा धंदो करतात तेंचे KYC कोणाकूच काय खबर नासता पुलिशेक तेची कांयच खबर नासता आनी फाटल्या 2-3 वर्सां मी पळयलां ते थोडे 100 ग्राम घेवन थोडे 200 ग्राम गोंयभर इजी जाता हेचेर आळा बसोवंक जाय जाल्यार तांकां तेचे आयडेंटिफिकेशन KYC घेवप हे खूब गरजेचें आसता म्हणून आमच्या संघटनेन तेंचे सगळ्यांक नोंदणी तेंचे करून KYC तेंचे करून तेंकां कार्डां दिल्या आनी ती तेंचो डेटा सगळो पुलिशेन सबमीट केल्लो आसा जर अशें कितें जालें फाल्यां घडलें जाल्यार तेंचेर आळा बसतलो आनी ते केल्या उपरांत ह्या वर्सांनी अशी एकूय जावना तेची कोणी घेवन कळना आनी तेंचेरूय आळा बसता बेटे पण भायल्या हांगा बसना कोण आसा पळय तेची KYC सगळे वळख आसतरीच बसता पूण आज पर्यंत संघटनेचें कार्य खरेंच अभिनव आसा अशें म्हाका दिसता पण तेचो आरोप आसा पळय तेंका दमदाटी करून धांवडटा म्हणजे चुकीचो आसा हें हांव सांगूं आनी जो आमचेर एक आरोप घातलेलो आसा पळय की आमी सगळे सारके करिना आनी बाकी सगळे ते मातशे सेकंड मिडियान जो कोणें सेकंड चवकशी करूनच फुडें मातसो वचूंक जाय आशिल्लो कित्याक तितून खूब इफेक्ट जाल्लो आसा की एक वन सायडेडूच जाल्लें अशें दिसता तितून कित्याक बाकीचे बाबा फॅक्ट कितें आसा ते न कळटा फक्त वन सायडेडूच जाल्लें आसा अशें दिसता की मिडियान मातशें हे करून लक्ष घालून ते सारकें कन्फर्म करूनच फुडें वचूंक जाय